भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। कीर्तन 80 ओळी 7 साम 80 वर्स 7 सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणया। दळबराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून वयर काड। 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 तुज्या मुखामळाचो पजळ आमचेर फांकून दी। तुज्या मुखामळाचो पजळ आमचेर तुज्या मुखामळाचो पजळ आमचेर फांकून दी। तुज्या मुखामळाचो पजळ आमचेर फांकून दी। आनी आमकां सडवण मेळटली। आनी आमकां सडवण मेळटली। आनी आमकां सडवण मेळटली। आनी आमकां सडवण मेळटली। साम चॅप्टर 71 वर्स 1 तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येता। तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येता। म्हाका केदीस लचेक पडोवंक दिवं नाका। म्हाका केदींच लचेक पडोवंक दिवं नाका। म्हाका केदीस लचेक पडोवंक दिवं नाका। म्हाका केदींच लचेक पडोवंक दिवं नाका। म्हाका केदीस लचेक पडोवंक दिवं नाका। म्हाका केदींच लचेक पडोवंक साम दिवं नाका। 85 वर्स 7 तुजो विश्वासी मोग आमकां दाखय सर्वेस्परा। तुजो विश्वासी मोग आमकां दाखय सर्वेस्परा। तुजो विश्वासी मोग आमकां दाखय सर्वेस्परा। तुजो विश्वासी मोग आमकां दाखय तुजो सर्वेस्परा। विश्वासी मोग आमकां दाखय सर्वेस्परा। तुजो विश्वासी मोग आमकां दाखय आनी सर्वेस्परा। तुजी सडवण आमकां लाभय। आनी तुजी सडवण आमकां आनी लाभय। तुजी सडवण आमकां लाभय। आनी तुजी सडवण आमकां आनी लाभय। तुजी सडवण आमकां लाभय। आनी तुजी सडवण आमकां आनी तुजी लाभय। सडवण आमकां लाभय। आनी तुजी सडवण आमकां अर्गा लाभय। तुका बापा। अर्गा तुका बापा। अर्गा तुका जेजू। अर्गा तुका जेजू। अर्गा तुका पवित्र आत्म्या। अर्गा तुका पवित्र आत्म्या। मोगळा बापा मोगळा बापा आमकां राखोन व्हेल्ल्या खातीर। आमकां राखून व्हेल्ल्या आमकां खातीर। सांबाळ व्हेल्ल्या खातीर। आमकां सांबाळ व्हेल्ल्या खातीर। तुज्या मोगान आमकां तुवें भरल्या खातीर। तुज्या मोगान आमकां तुवें भरल्या खातीर। आमी तुका अर्घ दिता। आमी तुका अर्घ दिता। आमी तुका वाखणटा। आमी तुका वाखणटा। आमी तुका दिन वाजता। आमी तुका दिन आमी तुका होगळसिता। आमी तुका होळसिता। सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुज्या रक्तान आमकां दोन नितळ केल्ल्या खातीर। तुज्या रक्तान आमकां
आमकां दोन नितळ केल्ले आमी तुका अर्घ दिता आमी तुका अर्घ दिता पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या म्हज्या बुजवणदारा म्हज्या हांव बुजवणदारा तुका स्तुती करता हांव तुका स्तुती हांव करता तुका वाकणटा हांव तुका वाकणटा हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळीच्या वेळार 5 बासुण्यो जेजू आमकां दिवंक आशेता. फर्स्ट बासुणी जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 बासुणी अशी आसा की तुम्ही कळवळचे नाही तुम्ही कळवळचे नाही तुम्ही कळवळचे नाही. फर्स्ट प्रॉमिस आमी आयकला हर एक दीस सकाळी आमी कळवळते आसा आयचो दीस आमचो कसो वेता की म्हज्या मोगाचेनो आतां सुटी पडचो वेळ क्रिसमसाची तयारी आमची कुटुंबादारा पारगांवांतून आयल्यात आमची भुरगीं तुजो घोव तुजी बायल जावं फुरो भाव भयणी इवन फंक्शनां काजारां जावं फुरो रोस फेस्तां ही सगळीं आमच्या जिवितांत ह्या दिसांनी आसात. बरें आमी सांगाता मेळचो अवकाश तो आमी सांगाता मेळटा माया मगन उलयता जेवता खाता थोडो वेळ आमी ह्या संवसारांत बऱ्या रितीन ह्या दिसांनी आमी खस करता. बरें ताच्या मदें कितल्योय लोक आसा कितल्योय लोकांक आसा खंत बेसार एक पंगड आसा खुशालकायेन आसा समाधानान आसा सवकासायेन आसा. एक पंगड आसा खंतीन आसा दुकान आसा. एका पंगडांत कुटुंबां सगळीं सांगाता मेळ्ळ्यात जावं फुरो माये मोग संतोष इल्ले गम्मत काय खुशालकाय फंक्शनां प्रोग्राम्स आसात. आनी एका पंगडांत कॅन्सर आयला जावं फुरो किडनी डायलिसीस जावं फुरो तांच्या घरांनी कोणी मरण पावला जावं फुरो पयशांचो अभाव आसा जावं फुरो कोणीय तांकां फसयला जावं फुरो कोणीय अन्याय केला जावं फुरो कोणीय तांकां दुखयला जावं फुरो कुटुंबांतलो सादो आज कुटुंब सोडून भायर गेला जावं फुरो ह्या कुटुंबांतलो सुद्दां पारगांवांत आसा जावं फुरो दोन पंगड आमच्या मदें आसा. म्हज्या मोगाचेनो आज ह्या दोनी पंगडाक संतोष आसल्यांकी दोळांत दुकां गळयताल्यांकी आज उतार जेजू म्हणटा की जण एकल्या संतोष सगळो दीस आसूंक शकना. हांव बरो एका सुवातेर रितीर गेल्ल्या वेळार बेळतंगडे 3 दीस रितीर पयस सुतावन हे भयण आयिल्ली आनी म्हणा लागले की ब्रदर आमगेर एक दनपरा प्रोग्राम दवरले एक बरें प्रोग्राम दवरले आनी ह्या प्रोग्रामांत सगळीं आमच्या कुटुंबादार सगळे भाग घेवन आसली. आनी असो एक सिट्युएशन एक 2-3 वरां अशें सिट्युएशन आयलो की एकच पडे सिंपल ल्हानशें उतरां बरी आतां सगळीं वेगळी आयल्यात आमच्या कुटुंबादारा आमी हांसल्या खेळल्या जेवल्या गम्मत मारल्या सगळें जालें. एक 2:40 तशें एक सिंपल सिट्युएशन एक उलोवणें अशें विपरमीस जालें की ते उलोवणें आयलें सगळें निश्ठूर कशें तरी उलोवणें एकच पटी काळोख आमच्या कुटुंबांत जण एकल्या वेंगोन सोडलो. तेच पावस जाली झगडे जालें कितें इतलें झगडे जाले की रडणी दूख हर एकल्याच्या दोळ्यान कितें करचें कळोंक ना. सगळीं विंगड जाली आपापल्या घरा गेलीं. आमी शांत बसल्या 3 वरांची मागणी आयकूंक जायना आनी आयिल्लीं सगळीं कुटुंबां तुमच्या 3 मागणेक भाग घेता आमी भाग घेता. फाटल्या 3.5 वर्स जाता आनी कितें करचें कांयच कळोन राती बसल्या बऱ्या रितीन आराधनान बसल्या परतून परतून मागणें आयकले. हांवें म्हज्या गांवांत आमच्या कुटुंबांनी मागणें केलें. दुसऱ्या दिसा उठल्या आमी आमच्या ह्या सगळ्या 5 कुटुंबांत गेल्या आनी तांचेर उलयल्या आमी कितें जालें तें सिट्युएशन आमी डिलीट करून विसरून आमी परतून तो संतोष बांदून हाडूंक आमी कितें सकाळीं उठल्या मिसाक गेल्या आनी मिसाचें बलिदान मागल्या सोम्या काल आमच्या कुटुंबांत अशें समस्या जाला हांसून संतोषान खुशालकाय आसता कुटुंबांत एकच पटी देवसा आनी सगळे काळोखाची मोडा आमच्या कुटुंबाच्या जैत वेला कित्याक तुवें म्हणलें तूं आमच्या कुटुंबाचो देव जावन रावतलोय म्हणून त्या खातीर आज आमी निर्धार करूंक आयल्या हर हे सकाळीं मिसा वता आसतना आयचे मिसाचें बलिदान ह्या आमच्या कुटुंबा खातीर मागता. आमच्या कितें मनोभेद मनस्ताप जाला त्या कुटुंबा खातीर मागता आनी तांचे घरा आमी वेतले वास तुवें आमच्या मुखल्यान वचूंक जाय. हर एका दिसा आमी वाचले उतार हे जावन आसा आयसाया 45:2-3 हांव तुमच्या मुखल्यान वेतलो त्या खातीर तुवें आमच्या मुखल्यान येवंकच जाय. परतून आमचें कुटुंब इतलें वर्स समाधानान आसलें सवकासायन आसलें बरें आसलें गम्मतकायेन आसलें कुस्तें सेम कुटुंब तुवें परतून बांदून हाडूंक जाय.
आम्ही त्यास नष्ट करू ना, चाय पियो ना, काही ना, मिसातून डायरेक्टली गेल्या आणि या सगळ्या कुटुंबाक दनपारा भितर मेळ्ळ्या. आम्ही तिथं उपास थारयलो, कांयच खावना आणि परतून सोम्यान आमची कुटुंबां बांदून हाडली. त्या खातीर म्हणटा की जॉन 14:1 तुम्ही कळवळचे नाही. त्या खातीर कश्ट येऊ दी, दुःख येऊ दी, अनवरां येऊ दी, तुम्ही देवाचेर विश्वास दवरा. कोणाचेर विश्वास दवरा? देवाचेर विश्वास दवरा. कोणाचेर विश्वास दवरा? देवाचेर विश्वास दवरा. या कुटुंबांत थोड्या वेळाक काळोखाची मोडां आयली, एकच पुढे बुम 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 जाले, पुरा गेलीस. जाता हर एक कडेन जाता, जायना म्हणल्यार खंयच्या कुटुंबांना जाता. जाल्ल्या द्वारे आनिलो भावार्थ वाडटा. कित्याक ही हर एक सकाळी मिसा वेयची, त्या सकाळी मिसा गेली मात्र न्हय, ही उपास थारयलो आनी ती गेली सगळ्यांच्या घरा. पळया म्हज्या मोचून थोडे पटी देव आमकां शिकयता खालते जावंक, नम्रतायेन जिवंक. हे सगळे देव आमकां थोड्या पटी फावो करता. उतार म्हणटा की तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरी विश्वास दवरा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. सगळे आमी म्हणया वेळार तुमी कळवळचे न्हय, तुम्ही कळवळचे तुम्ही कळवळचे न्हय, तुम्ही कळवळचे देवाचेर विश्वास दवरा, देवाचेर विश्वास देवाचेर विश्वास दवरा, देवाचेर विश्वास म्हजे विश्वास दवरा, म्हजेरी विश्वास म्हजे विश्वास दवरा, म्हजेरी विश्वास म्हजे विश्वास दवरा. म्हजेरी विश्वास हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. फर्स्ट पावंडो बऱ्या रितीन आज मंगळारच्या दिसा आमी समजून घेवंक जाय. आमी कळवळचे न्हय, आमी देवाचेर विश्वास दवरचे आनी जेजूचे पूर्ण विश्वास दवरून आमी कितें करूंक जाय? जेजून म्हणल्या बरी आमी खालते जायचे आनी एकामेकाक बगसून आमी परतून राजी जायचे. दुसरो पावंडो जावन आसा जॉन चॅप्टर 14:6 जो प्रमाणे शुभार्था अविश्वास चौदा वडी 6 अशें म्हणटा. जेजून ताका जाप दिली, हांव वाट, सत आनी जिवीत. परतून म्हणटा की हांव वाट, सत आनी जिवीत. म्हणया आमी हांव वाट, सत आनी जिवीत. परतून म्हणया हांव वाट, सत आनी जिवीत. परतून म्हणया हांव वाट, सत आनी जिवीत. जेजून जाप दिली की हांव वाट, हांव सत, हांव जिवीत. त्या खातीर आज मंगळाच्या दिसा ह्या आदव्यांत काळा जेजूची वाट म्हणल्या ते जेजूच्या वाटेन आमी चलोवंक जाय. दुसरें आमी सता प्रमाणे जियेवया. सत तुवें जिवितान आसा जाल्यार खंयची सकत आयल्या रे तुवें हक्कर सोम्याक उलो मारूंक जाता. सोम्या तुज्या सताच्या वाटेन हांव जियेला, म्हाका सताच्या वाटेन जीव आनी आदार दी. अन्याय जाल्ल्या वेळा अन्यायान म्हजें जैत वरिनाशें तुवेंच म्हाका राखाचें आनी जिवीत हर एक जिवीत दिवचो जेजू आमच्या सांगात आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. थर्ड पॉइंट जॉन चॅप्टर 14:18. जॉन चॅप्टर 14:18 उतार म्हणटा की हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना, हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना. परतून म्हणया हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना. परतून म्हणया हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना. परतून म्हणया हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना. हे एक आमच्या जिवितांत घडये घडये मुसार ते रावंक जाय. कित्याक म्हणल्यार रे जायते फुडें आमी डिपेंड आसता. ताचेर डिपेंड रावचे, हाचेर डिपेंड रावचे, थोड्या फावटी जायत्या फ्रेंड्साचेर डिपेंड रावचे, थोड्या फावटी वस्तूचेर डिपेंड रावचे आनी थोड्या फावटी थोड्या करण्याचेर डिपेंड रावचे. म्हणजे मगचे न्हू आमी एकल्याचे होंदवून रावंक जाय. तो जावन आसा आमचो देव. ताणें सर्ग आनी संवसार रचला. तुजें आनी म्हजें नांव ताच्या हाताच्या तळटाचेर कांतयलां. जावं फ्रो एजंट तुका विसा दिता म्हणटा, एजन्सी तुका विसा दिता म्हणटा जाल्यार चलोन व्हरचें तुज्या देवान, कित्याक फुडार बांदून हाडचें तुज्या देवान. त्या खातीर म्हज्या मगचे न्हू हर एक दिसा आज जेजू आमकां जाणकला म्हणटा की हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना, हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना. त्या खातीर म्हज्या मगचे न्हू ही उतार आमच्या काळजांत आसूं दी. जायते वटेन म्हणटा एंग्जायटी, लोनलीनेस फील जाता, कितें करचें म्हूण कळना, सगळ्यांनी म्हाका सोडला, सगळ्यांनी म्हाका फसयला, सगळीं म्हाका म्हज्या सांगाता नांत. जायते फुटी म्हणटा. थोड्या फावटी पळय म्हजो पूत भायल्या गांवांत आसा, हांव एकलोच आसा, हांव एकलीच आसा. अरे तुका रसलो देव तुज्या सांगाता ना गे. तुजें नांव ताच्या हाताच्या तळटाचेर कांतयल्लो देव रात्र दिसो मोक्कर ना गे. पोर एक भयण म्हणटाली ब्रदर कित्याक म्हणल्यार अरे 4 म्हयने म्हजी भुरगीं आयली तर बऱ्या रिती आमच्या सांगात आसली, आतां ब्रदर म्हाका जियोंक नाका. बाय कितें जालें? 4 म्हयने नात्रा भुरगीं सगळीं आसली, आतां परतून पार गांवांत गेला. बाय
तू एकली नाही, तू अनाथ नाही, तू जेजू तुझ्या संगत असा. तू एकली आईल्या एकलेत वसूंक असा. तू जेजू तुझ्या संगत असा. आज सम्या ते हंदवान राव त्या 4 महिन्या पहिले 4 महिने असली त्या पहिले कोणी नातली. तू एकलीत असले हांगा, आता एकलीत कित्याक खंत करताय. ती 4 महिने असली तुझ्या पहिले कंटिन्यू सकाळ मिसा वेताले, मागणे करताले, देवाचे तर वाचताले, तुझे शेड्यूल बिझी दवर नासले. आता किती झाले. सडनली म्हणाले वय ब्रदर हांव विसरली. त्या तेर म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू सकाळी म्हणटा की हांव तुका अनाथा बरी सोडून वचना. त्या खातीर भुरगीं तांचे येतात तुमच्या सांगात रावतात, परतून तांचें काम वचूंक जाय. तांचो फुडार आसा, आमी ते करगोवन रडून बसचे न्ही. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज जेजू म्हणटा तुमी अनाथा बरी हांव तुमकां सोडना. हालेलुया, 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 हालेलुया. आता 4th प्रॉमिस जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 म्हणटा की कितले भावणे जिविता घडोवन आसा, चवथी बसवणी जावन आसा. जेजू आज आमकां दिवन आसा. आज संवसारांत कितले भावणे जिविता समाधान ना. पयशे आसता लागीं समाधान ना, ग्रेस काय आसता लागीं समाधान ना, दुबळ्या लागीं समाधान ना. दुबळ्यांक खंत आमी दुबळी जाली म्हणून, पयशे नातले खंत आमकां पयशे ना म्हणून, विजा मेळनातले खंत म्हाका विजा मेळो ना म्हणून, भलायकी आसतांक खंत कितें म्हणल्यार रे देवा आनी कशें हांवें डायट करून जिरोवचें गी म्हणून. इवन जावं फ्रो म्हज्या मोगाचें न्हू थोडेच जाणां आनी पिडेस खंत हांवें केदां बरें जावचें म्हणून. जायते थोडे काजार जाली जोडी सांगतात की शा काजार जायनातल्या तर कितल्या बरें आसता, आनी काजार जायनातले म्हणटात की शा सगळीं काजार जाल्यार म्हाका एखाद्या काजार जावंक फाव जाता. जायते फुडें म्हणजे आमी खंय समाधानान ना. त्या खातीर जेजू म्हणटा की आमकां भोव अपुरबायन जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 म्हणटा की समाधान तुमचें तें हांव दवरून येता. त्या खातीर हर एक दिसा जेजूचें समाधान आमी सोदूंक जाय. पण कितले फुडें म्हणटा अशें कितले म्हणून शे म्हाका 2 भुरगीं दिला, कितें प्रयोजनाची आसा. भुरगीं नातली कितल्या बरी आसा. भुरगीं नातल्या पूत म्हजो जल्मानातल्या तरच बरें, हे म्हणजे दुजल्मानातल्या तर बरें, अले दिसमा पळोवंक मेळचें नातले. कितले फुडें म्हणटा म्हळ्यार आमकां समाधान ना. आमचें समाधान हर एक कडेन कोण व्हरता. आमी पाड न्ही, तुमी सगळीं बरी, तुमचे ते बरे गुण आसा. कित्याक बरें ते जियोंक देवान तुका आदार दिला. थोड्या वेळाक देवस्थानाची सांकळ्यो म्हणल्यार काळोखाची सगळं तुमच्या मोतीर अशें धाड घालता की त्या दाळा ही सगळे नेगेटिव्ह पॉयंट आमच्या जिवितांत उपसाता. त्या खातीर जेजू हर एक दीस म्हणटा तुमची चूक न्ही, तुमी एकसुरपण भोगल्या बरी भोगता, लोनलेस भोगल्या बरी भोगता तुमकां. त्या खातीर हांवें सांगलां न्ही की हांव अनाथा बरें तुमकां सोडना आसना. थोड्या फावटी तुमी कणवळटे आसा. त्या खातीर म्हजें उतर उडास कर. कित्याक तुमी कणवळचे न्ही. देवाचेर विस्वास दवर, म्हजेर विस्वास दवरा. इस्रायल पर्सा तांबड्या दर्याले सगळे कणवळूंक लागली. अरे फारावेच्या सैन फाटल्या तो नेते आसा, मुखार तांबडो दर्यो. आतां आमी कितें करचें, आमी खंय वेचें. मोयचे आमकां मरोंक हाडलें तुवें, कणवळ्ळी. मोयचेर कितें केलें, देवाचेर विस्वास दवरलो आनी म्हणलें देवा ही पर्सा म्हाका उलो मारता, हांव तुका उलो मारता. मोयचेन पर्जेक उलो मार, मोयचेन देवाक उलो मारलें. मोयचे दर्यो पळोवन भियोंक ना, इवन फाटल्याचे फारावेचे सैन्य पळोवन भियोंक ना. मोयचेन एकच केलें, धाडिल्लें म्हज्या देवान. हांवें कित्याक फारावेच्या सैन्य पळोवन भियाचें. म्हज्या देवान इजिप्टात दांड तांकां पाटी हाड म्हणला. हांवें कितें दर्यो पळोवन भियाचें. आनी मोयचेन देवा उलो मारचे पयलीं देवच म्हणटा गे मोयचे कित्याक तूं बोब मारताय, कित्याक तूं खंतीन आसाय, टेंशन घेनाका. तुज्या आतां बेतकाटी आसा, ह्याच बेतकाटी जायती अचपा हांवें करूंक लायला न्ही गे. आतां 30 बेतकाटी काड आनी दर्याक मार. अशें मगाचे न्हू थंय जालें वांटे फांटे. त्या खातीर हे सगळें आमच्या जिवितान येता. ह्या दिसांनी जायती कावजणी भिरांत आनी कितें बरें येवन आसा जाल्यार ही बसवणी आमकां आदार दिता. त्या खातीर जेजू म्हणटा जॉन 14:27 चवथी बसवणी अशें म्हणटा की समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता. समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता. समाधान तुमचें तें हांव दवरून त्या वेता. खातीर जेजू म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 7 मागा तुमी घेतल्या. त्या खातीर आज मागोवंक जाय जेजू आमकां समाधान दी. हर एक घडी एका घंट्या फाटल्यान 1 घंटी आमी असमाधानान आसता. 1 घंटो आमचो बरो येता जावं फरो, थोड्या जाणांचो 1 घंटोय बरो वचना, थोड्या फावटी थोडो सगळो दिसच पाड जावन येता. त्या खातीर जेजू म्हणटा हे सगळो दीस पाड जावन खंतीन रावं नाका, म्हजें समाधान हांवें तुका दिलां. उसार जेजू तुवें म्हाका समाधान दिता म्हणल्यार दिलाय. तें समाधान एक्सेप्ट करूं ह्या वेळा म्हाका करपा लाभय. तें समाधान अनुभव करची सकत म्हाका लाभय. थोडो वेळ मागणें करा, परतून त्या संतोशान खुशालकाय समाधानान तो भरताय.
कित्याक म्हणल्यार कालच्या दिसा म्हाका मँगलोर येता फ्लायट लेट जालें. हांव ओला धरूंक येता आसतना एक भयण तिची टेस्टिमनी ब्रदर म्हजी टेस्टिमनी बाये म्हाका लायव्हाक वचाचें म्हाका ऑलरेडी ओला मेळना हांगा ओला बूक केला ओला येवना तितले भितर मोठी ती टेस्टिमनी सांगून जाली तिणें. ओके गूड. म्हज्या मोगाचें न्हू ताच्या पयले म्हजे भितर समाधान सगळें एक फावटी हालोवंक लागलें जाल्यार हांव शांत रावलो. डिकनानच म्हाका फोन केलें ब्रदर डोंट वरी तूं वरी करनाका हांव वचून स्टार्ट करता तूं कंटिन्यू कर कंटिन्यू तुजी जर्नी कंटिन्यू आराम रे. पर टायमार देवान म्हाका पावयलें तर हांवें कितलेंच म्हणलें सुम्या तुजें समाधान म्हाका दिता म्हणलें म्हाका समाधान दिया वेळा कित्याक म्हणल्यार हांवें हालानाशें म्हाका राखून व्हर. तितले भितर ओला आयले डिकनान फोन केलें सगळें स्मूथली गेलें. म्हज्या मोगाचें न्हू थोड्या फावटी आत्मिकांत आसल्यांक की इवन जावं फुरो मागणें करतल्यांक की हर एक घडी आमच्या जिवितांत कश्टा वयर कश्ट आसा जाल्यार तांतू आमी ध्यान दिवन रावचें नाका कित्याक आमचो जेजू विस्वास म्हणटा की समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वता. हर एक दिसा जेजू ताचें समाधान आमच्या जिवितांत दवरता आसा. परतून म्हज्या मोगाचें न्हू जॉन 14 वर्स आमकां म्हणटा 27 अकरेची वळी इम्पॉर्टंट 5वी बसोणी 5th प्रॉमिस जावन आसा. जेजू म्हणटा की तुम्ही खंत करची सोडा तुम्ही ते एक कष्ट खंत करचे सोड जेजू म्हणटा आमच्यान जायना खंत करचे सोडूं जाल्यार उतराचेर पाती येवया. जेजू आमकां कृपा दिता आमी आसकत कितलेंय सांगला रे आमच्या मदीन खंत येताच म्हजें येता जावं फुरो तुमचें येता जावं फुरो कित्याक म्हळ्यार जळ्या फावटी आमकां बसून वयरी आमकां जळ्या पाती येवंक जायना परतून आमी चंचल जाता. हांगा जेजू म्हणटा त्या खातीर तुमी खंत करचे सोडा तुमी भियोवचे नाका तुमी खंत करचे सोडा तुमी दोन संगती आज जेजू आमच्या तो काडून उदी आनी ताचें समाधान आमकां दिवं दी. जावं फुरो खंत करचें आमकां सोडूंक जायना हर एक भियोन आसा जावं फुरो आज जेजू तुमकां अरे म्हाका ती कृपा लाभयतलो कित्याक अस्कत आमी म्हणची सुकळीत आसा. एकडी आमचे दोळे धांपया आनी आमचे हात उक्ते दवरया. आज मागोवंक जाय म्हज्या फाटल्यान म्हणा सोम्या जेजू हर एका दिसा हांव खंत काडनासा हर एका दिसा हांव भिरांतीन आसा. म्हज्या सोम्या म्हज्या सोडवंदरा म्हज्या जीवदातारा ह्या एक अस्कत कळटावन म्हाका सुटका लाभय ह्या एक अस्कत कळटावन म्हाका सोडवण लाभय. सोम्या जेजू तुझे समाधान अनुभव करूंक म्हाका कृपा लाभय म्हाका कृपा लाभय म्हाका कृपा लाभय म्हाका कृपा लाभय म्हाका कृपा लाभय. सोम्या जेजू तुवें म्हणलां की हांव तुमकां अनाथा बरी सोड वचना म्हणून सोम्या जेजू तूं आमच्या सांगात आसाय तूं आमकां आदार दिवन आसाय. सोम्या जेजू तुवें म्हणलां की हांवच वाट हांवच सत हांवच जिवीत. सोम्या जेजू तुज्या जिविता थंय एक जावन जियोंक म्हाका आदार दी. सोम्या जेजू तुवें म्हणलां की तुमी कणवळचे न्हय देवाचेर विस्वास दवरा म्हजेर विस्वास दवरा. सोम्या जेजू आयच्या दिसा हांव तुजेर विस्वास दवरता हांव तुजेर पातयेणी दवरता. आज म्हाका राखून व्हर आज म्हाका सांबाळून व्हर तुज्या दैवीक आत्म्यान म्हाका भर तुज्या दैवीक शक्तीन म्हाका भर. हालेलुया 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 हालेलुया. सगळे आमचे दोळे धांपया हात आमचो उक्ते दवरया. पवित्र आत्म्याचो आदार ह्या सकाळच्या वेळा माळो मागून तो पवित्र आत्मा आमकां आदार दिवं दी बळ दिवं दी वाड दाखोव दी. जावं फुरो कोणी डायलिसीस वेता जावं फुरो खंयच्याय आज टेस्टाक तुमी वेता जावं फुरो आज कोणाची एडवायस घेवंक वेता जावं फुरो इंटरव्यू आसा जावं फुरो भायर वेचे विजा राखून आसा जावं फुरो सगळे समस्ये जेजू आतां समर्पीत कर पवित्र आत्म्याचो आदार मागून मानिया ह्या वेळार.
काळजान पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या सगळे सांगात म्हणून म्हणया पवित्र आत्म्या सम्या जेजू आम्ही अस्क जाऊन जाऊ आमका बॉल्टी करपा दी सकाळतला पळय 5 बासुणी आज तुम्ही आमका दिलाय या 5 बासुणीचे हंदोन जियत असताना या 5 बासुणीत असली बासुणी आम्ही आज स्वीकार करूं अनुभव करूं आज मग आधार दी बॉल दी करपा दी आज चंचल जाल्ल्या जाणेकला तुझ्या भुरग्यांक राखून वर सांभाळून वर कोण आयसीयूत आसा व्हेंटिलेटर आसा मडच्यो कणीर आसा आयसीयूत आसा हर एका पिडे आसता तुझ्या दैवी शक्त्यान पर तुझ्या अमोलिक रक्तान नितळ कर सुम्या जेजू हाताखाली कामां तांची बंद पावे आमच्या भुरग्यांची एक्झामी आयच्या दिसा आसा तांकां गिन्यानांत आज भर जाणवायेन भर सुम्या बरी भलायकेन भर आमच्या तरणाट्याचो फुडार आशीर्वादी जाल्लो जावं दी तुझ्या दैवी शक्त्यान भर आमच्या घरात आज खंयचें कार्य आसा सुम्या तुझ्या अमोलिक रक्तान ते कार्य नितळ कर ते कार्य आशीर्वादीत कर बेसावानीक भर आणि कोणी आज पैणार वेता ताका राखून वर सांभाळून वर म्हणून तुझ्याले परतून आणि परतून मागता हांव हांगाचे दोन आमी टेस्टमनी आमी आयकवया आणि आमच्या सुम्याक आमी जिवितान केले बऱ्यापणा खातीर त्या आमच्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या नंडेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या नंडेक ब्रेस्ट कॅन्सर आसलें आनी डॉक्टरांनी तें फर्स्ट स्टेजीर आसा तक्षण ऑपरेशन करीचें म्हणून आमकां कळीत केलें. त्या वेळार आमी कुटुंबाची सगळीं भियेल्ल्या. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक तक्षण पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागो नासल्या. आनी आतां म्हज्या नंडेचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जालां आनी आतां ताका संपूर्ण बेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळसंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमी 5 जाणां फ्रेंड्सां बँगलोर कामा खातीर आयिल्ल्या आनी थंयसर म्हज्या एका फ्रेंडाचे प्री एम्प्लॉयमेंट टेस्ट करतना ताका ताच्या ब्लड रिपोर्टांत हेपेटायटीस B म्हणून प्रॉब्लेम आयलें आनी त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्या आनी देवाच्या दयेन आतां ताचे रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयला आनी ताका काम फावो जालें. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळसंतावन अर्गां दितां. कीर्तन 3:4 ओळी 1 ते 9 विश्वासान उसार या म्हज्या मोगाचनो आनी 2 टेस्टमनी आमी ह्या स्वरार आयकून आमच्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया. Psalm 34 1 to 9. सरकाळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता. खालती हे आयको आनी संतोष भोगू. म्हजे सगळे सर्वेस्पराची महिमा गाया. सांगाता मेळोन ताच्या नांवाची स्तुती करुया. सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोटाक तुमी केदींच घालची नात. हांगा आसा एक दळदिरो. सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरणां येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो ताका भियोन चला. ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हज्या धुवेक 3 म्हयने पिरियड्स जावन नातले. त्या वेळार आमी मस्त कंतीन बुडल्ल्या. आमी डॉक्टरा लागीं वचून टेस्ट करतना डॉक्टरांनी ताका PCOD प्रॉब्लेम स्टार्ट जाला म्हणून आमकां कळीत केलें. त्या वेळार हांव मस्त कंतीन बुडलीं. तें फकत 12 वर्सांचें भुरगें जावन आसलें. ताच्या फ्युचराक मस्त प्रॉब्लेम जाता म्हणून डॉक्टरांनी आमकां कळयलें. त्या दाळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 30:2 हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासली आनी आतां देवाच्या उतराच्या मरेफात ताका म्हयन्याक करेक्ट पिरियड जाता. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. पिटर म्हणलो भाव कारवारतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका काजार जावन 1 वर्स जाल्यारी भुरग्यांचें देणें फावो जावं नातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासलो आनी देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतराच्या जगतेन आतां म्हाका एक भुरग्याचें देणें फावो जालां आनी म्हजें बायल 8 म्हयन्याचें गुरवार. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष मांडावळ आमी सांगल्या प्रमाणे ब्रेस्तारा 3 ते 4 लाईव्ह जाल्ल्या उपरांत 4 ते 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत विनवणे खातीर भायर दवरतालें कावन्सिलींग आसतालें. तशेंच 7 ते 9 विशेष आराधन तिसरो ब्रेस्तार डेलिव्हरन्स मागणे जावं सुटकेचे मागणे. जायते भाव भयणी ह्या 2 ब्रेस्तार जायती सुटका तुमी अनुभव तुमी टेस्टमनी जाला. वेळ आसता येया आनी सुटकेच्या आराधनान भाग घेया. तशेंच एनोस केल्ल्या प्रमाणेच उडपी DSCC मांडून हाडला. बायबल कन्वेन्शन तारीख 13 तारीखेर सकाळी 9 वरां तावन 4 वरां पर्यंत. परतून म्हणटा 13 तारीखेर सकाळी 9 वरां तावन 4 वरां पर्यंत शुक्रारचो दीस जावन आसा. तरणाट्यानो भुरग्यांनो वडिलांनो एकामेकाक सांगा येया व्हडा संख्यान जागो मिलाग्रीस कॅथेड्रल कल्याणपूर उडपी जावन आसा. हांव एंटायर टीम आनी जायते ह्या संख्या सुवातेर आसतले तुमच्या जणकलाच्या गरजा खातीर आमी विशेष खातीर मागतले. येया सुखान आसतना सांगा एकामेकाक आतांच आनी मागून रावा. आमी अनाउन्स केल्या प्रमाणे अनेक कळवणी आसा की डिवायन मर्सी चर्च बायंदर मिरा बायंदर त्या सुवातेर म्हज्या मोगाचें डिवायन मर्सी चर्च त्या सुवातेर 14 आनी 15 तारखेर सांजे 5 ते 9 वरां एक विशेष आउटरीच तांणी मांडून हाडला. एंटायर आमचे टीम त्या सुवातेर आसतले. अर्गा वाकाणी शिकोवन मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन. येया व्हडा संख्यान मिरा रोड दहिसर त्या सुवातेर सगळीं येया आनी सुमेच्या मोगाचो अनुभव आमी करया. आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे रेसिडेन्स रिट्रीट म्हज्या मोगाचें न्हू आद्यंत काळाची रेसिडेन्स रिट्रीट ताबोर आश्रमान एंटायर ताबोर टीम आनी आमी हे चलोवन व्हरतले. ते 15, 16, 17, 18 15 तारीख सांजे 4:30 वरां तावन 15 तारखेर दनपार 2 वरां पर्यंत ही रितीर जावन आसा. सुखय नाकात येया व्हडा संख्यान सांगा एकामेकाक कित्याक आद्यंत काळाचे 4 दीस म्हळ्यार 4 दीस न्हय ते सोमार मंगळार बुधवारी अर्दो दीस ते 3 दीस म्हणून हे 3 दीस सुमी सांगत रावून आमी बळवंत जावन आमी जेजूच्या जल्माची परब आपुरबायन संतोषान आनी कुशालकायेन आमी आचरण करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. कोडी आळतावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासल्या आनी देवाचे दयेन आतां ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. दारू वाडतावन एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या इंजिनियरिंगांत फर्स्ट एटम्प्ट एग्जामा वेळार हांव 2 सब्जेक्टांत फेल जाल्लो आनी उपरांत परतून एग्जाम बरयतना म्हाका मस्त बेन दिसतलें. त्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. देवाच्या दयेन आतां हांव बऱ्या तरान पास जालां. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. कोडी आळतावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुतान डिग्री बऱ्या तरान कंप्लीट करचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें. तो सदांच मोबायल पळोवन टायम वेस्ट करतलो. हांव मस्त टेन्शनान आशिल्ली आनी डिवायन मर्सी पंगडाच्यांनी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासली आनी देवाच्या दयेन आतां तो बऱ्या मार्क्सांनी
डिग्री कंप्लीट करून पास जाला त्या खातीर धन्यदेवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजी भांगराची एक वस्त भायर पडल्ली. म्हजी सासूमाईन म्हाका दिल्ली ती मस्त कश्टांनी दिल्ली वस्त जावन आसली. वेळार हांवें म्हजो भावार्थ सांडूना आनी हांव मागोन आसली. आनी तशेंच हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालन तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान विचारनासली. आनी देवाचे दयेन म्हजें भांगार म्हाका आतां पाटी फावो जाला. त्या खातीर धन्यदेवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.